हो वाठार जावन आसा पालये उस्कयचो. तुम्ही पळोवंक शकता ह्या शेतांनी कशें उदक भरला तें. शेतकऱ्यांच्या म्हणण्या प्रमाण शेतांत उदक भरता आनी शेतां कुसता. हाकाच लागून तांकां सारखें पीक मेळना. तांणी अशेंय सांगलें की पयलीं पावस पडलो काय रोखडेंच उदक देंवतालें. पूण हायवेचें काम सुरू जाल्या उपरांत जी माती घातलेली आसा आनी काँक्रीट घालून उदकाची वाट बंद केल्ली आसा ताका लागून शेतांत उदक भरता. मारुया एक नजर आनी आयकुया पालये उस्कयच्या शेतकऱ्यांक नक्की कसो त्रास जाता तो. सर्वेश इशू कितें फेस जाता तुमकां? आमकां हो इशू म्हणल्यार कितें आहा, आतां फाटल्या 15 दिसांनी तुमी पयला आसलें 2 दिसांनी 2 दिसाच्या पावसान सगळें आमचें हें आतां मातशें उदक देंवलां 15 दिसांनी. पूण तेन्ना जर तुमी पळयता जाल्यार उदक कितल्याक जातालें कमरेक जातालें. तोच जर 5 दीस तर कंटिन्यू पडलेलो जाल्यार सातचे कडेन हांगा उदक पावता. कितल्याक हांगा सातचे कडेन उदक पावता, हांगा लोकांक वचोंक मेळना. आतां आमी होच इशू कितलीं वर्सां जालीं घालता आमी. MLA कडेन बरोवन दिता, पंचायतीनी बरोवन दिता. आमदार कोण पडटा तुमकां? आमकां हांगा आमदार पडटा तो एडवोकेट कालोस सर आल्दोणा कॉन्स्टिट्युएन्सी. आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो कितें आहा पळय, फक्त थंय डिसिटींग केलें म्हणून थंय काय जावचें ना. मेन इशू आहा तोच प्रॉब्लम पयलीं सॉल्व करूंक ना तेंच्यानी. आतां इशू प्रॉब्लेम कितें आहा? तो इशू प्रॉब्लम म्हणजे कितें, ते ग्रीन पार्क आहा पळय, त्या ग्रीन पार्काचो तो हायवे केल्लो आसा. हय. आनी थंयसून ती पयलीं वाड आसली उदक वयपाक, तो व्हळ आसलो. आनी थंयसून तें उदक आतां तो हायवे केला पळय, त्या हायवेक जसो तो कॉन्क्रीट घालून बंद करून उडयल्लो आसा. फक्त तो कितें तो ओपन केल्लो जाल्यार तो इशू सगळ्या लोकांचो आमच्या हांगा फार्मसांचो इशू सॉल्व जातलो. तेच मेन जावंक ना. तो तुमी म्हणटा कितें उदक थिंगाच हें जाता, ब्लॉक जाता आनी तें वचना. ताका लागून तुमकां हिंगासर हें उदक मागीर सांठोवन उरता. सांठोवन उरल्यार मागीर तुमकां शेतां करूंक मेळना. आतां तर तरवो घातलेलो आसता पळय, तरवो आमी घालता वयर आनी सकयल मागीर आमी उपताले. आतां उपताले कित्याक लागून थोडेशें कितें जातलें म्हणपाक. जेन्ना उदक वयर वाडटा पळय तेन्ना तो तरवो आमचो सगळो ओपलेलो आसता, तें उदक सगळें फ्लॅट जाता आनी तें शेत कुसोन वयता. एक फार्मसांची मेहनत ही फुकट वयता. ओके, सो आमी वयलो मागीर तरवो घातलेलो आसता पळय, तो परतून नांगरून ते परतून घालचें पडटा. हे डबल शेतकारांक आमची शेतां कामां करची पडटा. म्हणजे तें आतां हें केन्ना सावन प्रॉब्लेम सुरवात जाली 12 वर्साच्या पयलींच्यान हें स्टार्ट जाल्लें आसा. म्हणजे 12 वर्सां ती हायवे हें केला तेन्ना केलेली. जाल्लो तो म्हणजे हायवेचें जें काम हें केलेलें पळय तेन्ना सावन हो सुरवात जालेली आसा. सुरवात जाल्ली सो आसा. त्या टायमार 12 वर्सां जेन्ना पयलें इनिशियली हें जालें तेन्ना तुमी नोंदणी काडलेलें? हय, नोटरी आमी आवाज न्ही केल्लो. म्हणून फोटे उदक येयल्लो थंयसर पळोवपाक. पण आमी ताका क्वेश्चन सुद्दां केल्ले. पण तेणी आनी दुसरो कोण आमचो तेन्ना दुसरो MLA आसलो तो ताका सांग म्हणून लागलो. तेन्ना तेजे कडेन आमी गेल्ले. सो ते आमच्या गांवकारांनी तांकां इशू तो मांडलेलो. तो मागीर ते फुडें कितें जालें तें तांकां खबर. मागीर आमी ताका लागून एडवोकेटा परतून आमी हाडलो निवडून. सो ताका आमी हो प्रश्न विचारतो. आजून पासून 5 वर्सां जालीं आतां. 5 वर्सां जालीं कांय ना. अजून सोल्युशन कांय ना. आनी आतां परतून आतां एक ही वायरी आसली, हे वायरीक लागून आमी ताका प्रॉपर प्लॅनिंग सुद्दां कांय ना हांकां. आतां ह्या शेतान आयका, ह्या शेतान जर म्हाका आतां परतून वयतलो, हय हांगा घातल्या वायरी पायप घातली, सगळ्या शेतकारांक हांगा पायपां जाय. हय. सो हे बेश्टच खणून उडयला. आनी हे भितून आतां शेतान जर म्हाका मशीन घेवन वयतलो, जेन्ना कापणी करता पळय हय. तेन्ना मशीन घेवन वयतलो, तेन्ना हांव कसो कितें करतलो. हे आतां हांगा तें मशीन कोणाक वयचें ना भितर. हांगा जाल्लें प्रॉपर प्लॅनिंग जाय आसलें ताका लागून म्हणटा कितें आमच्या गांवकारांक सगळे तुमी शेतकार एकठांय रावन फुडें सरोन शेतकारांक हेल्प करूंक जाय. ओके, सो हे अशें आहा पळय, ते अशें केलें जाल्यार शेतकार फुडें कामां करूंक पावचो ना. ताका प्रॉपर प्लॅनिंग जाय. ओके, आनी तुमी झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आसता पळय, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, तेंच्या नोंदरेक कितें हाडलां हें? हाडले सगळ्यांच्या नजरेक हाडून लेटर सगळ्यो ऑथॉरिटीक तुमी अप्रोच जाले? सगळ्याक जालें. आमच्या एकटो पाल्यान एकटो फार्मर एकटो भुरगो, तो एक म्हाज्या भशेन काम करता, तेजें नांव अभिलाश म्हणून आसा. सो तो म्हणून खूब शेतकारांक लागून फुडें तेणें काम केल्लें. तो बाबडो सैनीक येता लोकांच्यो, तो फुडें सरोन लोकां कडेन मांडटा. टोटल कितल्या शेतकारांक हें जाता, प्रॉब्लेम जाता हिंगा? हांगा टोटल आहात एक 50 तरी शेतकार आसतले. रोयता, मायसूं शकता. थोडे रोयता, थोडे करिनात. थोडे पळय आतां काटे दिसता पळय, ते 30 शेतां थोडी करिनात. बाकी ती सगळी तुका ही सगळी नांगरलेली दिसतली. ग्रीनरी येयल्या पळय, सगळी तुका नांगरलेली आसा. ही शेतां सगळी करतात. ही 2-4 शेतां सोडून बाकीचे सगळे लोक करतात. ओके.
तुझें नाव सांग. माझे प्रभावती कांबळे. तो तुमच्या शेतां हांगासर हय शेत आहा आमचे 2 शेत आहा थंय हांव वयर आता रोयता सद्याक तुमी. हय रोयता ते बी घातला आमी 4 पोती हाडून घातले सारें हाडला आमी आतां आनी घरान आहा रोयन कुसलो 4 मुंगा रावपाक धरलेले पूण रो आतां घरान काडून थेयला तो कुसलो. कितलो तेंप जाले तुमी शेतां रोयता. आमी ल्हानाची व्हड पासून आमी शेतां रोयता. शेतां रोयता म्हणजे आनी हो त्या टायमार प्रॉब्लेम जायनासलो. ना जातालो इतको ना हय इतको जायनासलो पयलीं जातालो शेतां बुडटाली हय पयलीं. रोखडे देंवताले उदक देंवताले. देंवताले आतां देवाना. ना आतां देवाना केन्नाच्यान देवाना ते. आतां देवाना म्हळ्यार जाली आतां 10 वर्सां 10 वर्सां जाले. कित्याक लागून. आता कित्याक ते कितें केला पळय तेंच्यांनी म्हणटा थंयसर पुला कडेन थंय ते हाती देवाना ते उदीक दिसता ते हातीर देवाना उदीक नाल्यार रोखडे देंवताले. रोखडे देंवताले. आतां थिंगा ब्लॉक केला म्हणून हिंगा तुमकां प्रॉब्लेम जाता. आमकां त्रास जाता हय. तो ते आतां तूं म्हणटा पळय इतलीं वर्सां हें करताले पळय तेन्ना जेन्ना प्रॉब्लेम जालो तेन्ना मागीर तुमी कोणाक अप्रोच जाली कोणाक म्हणलें मेवलें. केले मेवळे बसल्या कोण घेता कोणाचो कोण हे कानार घेयना तुमचे. कानार कोण घेयना. कोण घेयना कानार कोणी घेवंक ना कानार इतक्या वर्सांक आतां हे करता म्हटल्यार. तो तुमी म्हणलें कितले तरी तुमकां भात जातालें कितलें भात जातालें त्या टायमार. जाताले शेतांक ती मातशी रेंवटाची शेतां खूब पिकपाची ना एक 5-6 खाणी तरी जाताली 5 आतां कितले जाता. आतां एक खाणी पासून जावंक तयार ना. तो तुमी कितें रोयता पळय ते तुमकां जितो कोच येता तो पासून हें जायना मेळना सुटना. पोरू केले शेत कितके भात जाले आमकां 4 पोतयो जाल्यो. अंदू रोयले आमी पोरूचे 4 जाले अंदू आमकां 3च जाल्यो अश्यो. त्या शेताक 5-6 खाणी पिकता पळय ताका 3-4 पोतयो जाता कित्याक आमी मेहनत करता तशी परत वचून लायता म्हणून ते बी जाता नाल्यार एकदान जायना. सांग. प्रियंका पालयेकर. प्रियंका तुमी हांगासर शेत आहा तुमचे. शेतां हांगासर आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं शेत करता 5 कुडो म्हाजे बरे व्हडले 5 कुडो ताका 12 खाणी पयलीं भात पिकताले. उपल्यार सुद्दां बरें पिकताले आनी लायल्यारूय बरें पिकताले. ते आतां ही 4 वर्सां तर जालीं सारकी एक गोटो गावना आमकां. रोयता आमी सगळें कुसोन वयता आनी ते हेचे कडेन ग्रीन पाका कडेन ते कितें काम केलां न्हू त्या कामाक लागून हें उदक वचना. पयलीं उदक भरताले अशेंच भरताले पूण ते 2 दिसां भितर खाली जाताले. ते आतां उदक खाली जायना. कितले दीस लागता हें जावपाक देंवपाक उदक देवपाक आतां 15 दीस म्हयनो सुद्दां हे आतां उदक देवपाक रावता. म्हणजे तुमकां मागीर शेती करपाक मेळना. काय मेळना. आनी तुमी रोयलां पळय मागीर कुसोन वयता. कांयच मेळना. कांयच मेळना. आतां हे 4 वर्सां तर आमी कांयच करूंक ना फक्त खर्च करप नांगराप उपाप आनी तांकां पयशे बेश्टे घालप अशें जाता. म्हणजे तुमकां खर्च चड आहा हय आनी तुमकां आमदनी कांय ना. ना आनी तुमकां तुमच्या घरान पासून हें करतले जाल्यार तुमकां तें आतां मेळना. तेच सांगता न्हू. तो कितली 4 वर्सां जालीं म्हणटा. 4 वर्सां अजिबातूच ना काय आतां कांयच मेळना. तो तुमकां सरकाराक कितें सांगपाचें आहा. सरकाराक कितें सांगपाचें आहा हेज्या बाबतींत. सरकाराक सांगपाचें ते कितें केलां पळय ते मातशी वाट कर उगडी कर म्हणून सांग. आमचे पयलीं पळय कशें उदक वयताले तशें उदक वचा न्ही म्हणून सांग. आमी आमचे कडेन आनी सरकाराचें कितें आनी आमचे कडेन प्रॉब्लेम तुमचें आनी कांय ना. फकत अपेक्षा ना फकत इतलेंच इतकेंच थिंगा सारकें करीत जाल्यार तुमी म्हणटा कितें उदक देंवतलें. ते आतां आमी घरा कडचे आमचे अशेंच घरा कडेन थंय शेत आहा आमचे त्या शेताक आमचे भरपूर भात पिकताले. कांयच ना तेका आतां मेळना उदक अशें भरोन रावता. भरोन रावले म्हणल्यार मागीर कुसता तेंचे. ते कुसता. ओके. तुमची कितली शेतां आहा हिंगा सद्याक. आमची पळोवंक गेल्यार सगळी शेतांत आहा 22 म्हणजे तुमची धरून सोयऱ्यांची धरून सगळ्यांची हो तुमची म्हणजे म्हाज्या घराण्यांतली म्हाजे घराण्या म्हणजे म्हाजो आजो आहा पळय त्याच्यात नांवार 22 शेतां आसा. ती 22 आतां हें अशें कितें जाता म्हणून आमकां शेतां करूंक मेळना. तितूंतली हांव थोडीशी शेतां करता तितूंतली 14 शेतां हांव करता. ओके सो इतलेंच आनी कांय ही बुट्टा म्हणून आमची उरल्या ती शेतां. तूं जेन्ना शेतान देंवलो पळय तेन्ना कितले पासून तुका पीक मेळटलें पयलें केन्ना स्टार्ट केन्ना केलें तुवें. हय आतां जर हांव आतां करता न्हू ती शेत हांव 1 खाणी 10 कुडो शेत करता. 1 खाणी 10 कुडो शेत करता आनी तितून पयलीं म्हाका शेत कितलें जाय आसलें एका 10 कुडवांक म्हाका 1 खाणीचें शेत म्हाका तें भात मेळ्ळा आसलेलें 10 कुडवांनूच. ओके सो तेन्ना जे भात पिकताले पळय आनी आतांचे भात हे आतां भात तितले जायना आमकां कित्याक हे बुट्टा फुडें ते भितून मागीर परतून ते लायता जाल्यार परतून खर्च येता. ते अर्दे शेत सकयल्यान सोडचें पडटा मागीर वयले कितें मेळटा तें घेवपाचें. गव्हर्मेंटा कडेन आमकां तर आतां तुका कितलें मेळटा. आतां आमकां पळय आतां आमी आतां करता पळय तितून आतां म्हाका एक समज
आता हे 10 कडवाचे पयलीं एक खाणी मेळटाले न्हू, ते एक खाणी उदक तितले मेळना, आता कमी जाला. कमी जालेले. हय, तर तुमची 10 मागणी कडवांक 10 कडवाचे भात मेळना. तुमची मागणी कितें आसतली सरकाराक? सरकारा कडेन इतलीच मागणी आहा की हें कितें चल्लां पळय तें सारकें ना, आनी थंय आमी ते तुमकां सांगलेलें आसा ते ग्रीन पा कडेन जो कितें थंयसर तो इश्यू येयला, इतले वर्सां आमी तुमकां सांगता तो कॉन्क्रीट घालून तुमी तो बंद करून उडयला पळय, तो उदक वयपाची वाट थंयसरूच आमी तो इश्यू सॉल्व केला पुरो. आनी आतां ते कितें बांदला सगळें केला, ते माती घातल्या पळय ते. माती घातला, ते 3 मिटरा वयर वाडोवन दिला, तेका एक्सेसूच ना. व्हाळान उदक कशें देंवतलें, हें उदक थंय वयता न्हू त्या हितून, तें उदक कळ्ळें वयता, तेका एक्सेसूच दवरूंक ना. प्रॉपर प्लॅनिंग तेका करूनच फुडें सरोंक जाय आसलें न्हू. ओके, सो हो एक आमचो व्हडलो इश्यू आहा आनी तोच आमचो प्रॉब्लम गव्हर्मेंटान सॉल्व करीत जाल्यार आमच्या सगळ्या फार्मर्सांक हांगा सगळी आपली शेतां करूंक मेळटली. पाली हांगासर आनी सर्वेश जेणें उलो मारलो की हांगासर तांकां प्रॉब्लेम जाता म्हणून हे शेतां तुटता म्हणून, ताका लागून हांगासर पळोवपाक येयले आमी आनी आमकां बरें दिसलें हांगा सगळें आख्खें पूल बुडलेलें आहा. आनी तो म्हणटा कितें आतां तरी पावस मातसो उणो आहा, ताका लागून इतलें तें उदक ना म्हणून, नाजाल्यार 7 पर्यंत पासून हांगासर उदक पावता म्हणून, आनी तांकां तें शेती आहा ती करूंक मेळना म्हणून. आनी तो सांगता की 12 वर्सां जालीं म्हणटा. 12 वर्सां म्हणा जाल्यार ते जेन्ना हायवेचें काम स्टार्ट केलेलें तेन्ना सावन तांकां तो प्रॉब्लेम जाता. आतां एकूच म्हणल्यार तो सोल्युशन म्हणटा कितें, तिका तें कॉन्क्रिटायजेशन कितें केलां आनी हो उदकाचो जो फ्लो आहा तो ब्लॉक केलेलो आहा, तोच ओपन करपाची गरज आहा. आनी जे पायपां घाल्या थिंगासर वाव बांदपाचें हें आहा, तर एक सायंटिफीक व्हडलें हें ना, तांकां सोल्युशन आहा, इजी सोल्युशन आहा. तें सोल्युशन समज जर करीत जाल्यार तो म्हणटा मागीर हें उदक देंवतलें आनी हांकां शेतां करपाक मेळटलें. आतां 12 वर्सां पयलीं हिंगा बरें पीक मेळटालें, जायतें पीक मेळटालें ह्या शेतकारांक, पूण आतां जे शेतकार म्हणटा की तेंचें पीक आहा पळय तें कमी जालेलें आहा. आनी थोड्या जाणांनी सांगलेलें आहा की तांकां पिकूय मेळना. तर जे आमी सरकार म्हणटा की शेती वाडोवंक जाय, शेती करूंक जाय, प्रोत्साहन दिवपाक सोदता शेतकारांक, पूण अशें तर तुमी पाड घालूंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता हे जे कोण कोत्ता शेती पासून कोत्ता पळय तांकां वाज येतली. कित्याक आतां ती म्हणटा त्या प्रमाणे 4 वर्सां जालीं तांकां पीक मेळना. आतां फुडें समज तर आनीक 1 वर्स पासून तांकां जर पीक मेळना जाल्यार ती कशीं शेतान देंवतली, कित्याक शेतान देंवतली, फायदो समज ना. जरी तर खर्च चड आहा आनी आमदनी समज मेळना, तेजें ताका फळ मेळना जाल्यार तांकां कसलोच फायदो ना. तर सरकारा कडेन एक मागणी आहा आनी जे कोण हांगचे स्थानीक आमदार आहा, आलदोणचो एडवोकेट कार्लोस फेरेरा आहा, ते म्हणटा कितें 5 वर्सां जालीं तेज्या दारार ती वसत आहा, पंचायतीच्या दारान वयता म्हणटा, पूण तांकां म्हणटा अजून पासून जो सोल्युशन आहा तें अजून पासून मेळना. तर इतलीच मागणी आहा सरकारा कडेन, जरी तर तुमकां खरेंच हें आहा काळजी आहा की शेती वाडची जाल्यार म्हाका दिसता हे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाय. आनी व्हडलें हें ना, सायन्स व्हडलें लावपाची गरज ना, फकत तेंचो तो हो वाट तुमी ती पुरयल्या, तें जें काम तुमी कोत्ता थिंगा ती माती घालून ते शेतांनी हें घाल्या, मागीर हायवेचें जें ब्लॉक केलेलें आहा फकत ती वाट आहा ती उकडपाची गरज आहा. कित्याक जे वाव आहा ते वावान ते वचोंक जाय आनी मागीर ते दर्यान वयता, इतलें तरी हें बेजीक सायन्स. तर सदमतां सरकाराच्या कानार हें पडटलें म्हणून आनी सरकार हे लोकांचें आयकोन तांकां कितें जाय, तेंची कितें मागणी आहा ती मागणी आयकतलो आनी हांकां सोल्युशन दिवन शेती करपाक तांकां प्रोत्साहन करतलो म्हणून.